आयज आमी हांगा फाटल्यान आमकां घर दिसता तें सिंट्या पेरेरा हेंचें घर ती मातशी इकॉनॉमिकली वीक आहा आनी पावस जेन्ना हेवी आयलो तेन्ना तेगे तें मातये घर 2 उंनटाय ते प्लास्टरीन सगळें देंवन गेल्लें आनी वयर तेगेर रुफींग देखून कॉलेप्स जाल्लें एक सायडीन. मागीर गांवच्या थोड्या आमच्या लागीं तेमी हेल्प केलें आनी फायर ब्रिगेड्यो आयिल्ली एंड वी ट्राय टू सॅल्वेज वॉट एवर कूड बी डन. After that, media coverage जाले. We have put for in the disaster management. Then take application galia. Then she has also got some compensation from there. And because of media coverage which has taken place, we had Mr. Donald and Mr. John Baptista from Street Providence, Carmel Food Bank. हे एक बरे मागपी लोक, बरे विचारा लोक ते मातशे मुखार आयिल्ले. And they try to say we'll support her because she is a little bit weak, she has got nobody to support. And the moment rain stopped, we brought some contractors and we have started with the construction of the work. Today if we see, we have almost completed the walls, plastering, bito bahir jalle ha. Thodan kaam ulyan for the ground flooring of the room. By today evening and tomorrow that will be over. Roofing work has also been completed and जो बिरांदा आशिल्ली ती फाटली आनी दुसरे रूम बी कितें देंवन येतलें दॅट हॅज बीन टेकन केअर ऑफ नाव. सो एज फॉर नाव आनी तांकां रावपाक घरान बी कसली टेंशन ना बिरांतूय ना. दे आर ऑल्सो वेरी हॅपी. खूब जावन वाड्या वयले जे आशिल्ले लायक आग्नेल, सावयो, मागीर तुगे पियो, वी हॅड आडोल्फ, शबीर, ओजवी आनी खूब जे वाड्या वयले फिलिपेक जे सगळे आमगे वाड्या वयले नेबर्स वर दे ऑल केम इन सपोर्ट ऑफ दीस फॅमिली and because of today with all these people together we have been able to salvage and meet the requirement to keep the house safe. We had engaged the contractor by name of Ashok. He has also tried to do good work and fast work. 3-4 दिसांनी after the rain stopping त्याने काम सोपयलें हा and so far so good. All everybody is happy with the work that is done. And घर सिंट्या पेरेराचें मोडलोलें तें आमकां स्ट्रीट प्रोविडंस एंड कार्मल फूड बँक तेणी आमकां हेल्प केलां आनी तशेंच आमचे सगळे शेजाऱ्यांनी आनी मिस्टर फ्रांसीस सरनेम सांग जॉनस कावन्सिलर तेणें बी हेल्प केलां आनी जायते क्रॅक्स येयल्ल्यो आनी वॉल पडपाक कास्ताली. सो आमकां आमचे शेजारी येवन जायते हेल्प केलें. पयलीं माती आसलो दिसता न्हू? मातयेचें घर आतां चिऱ्यांनी काडलां आनी सगळें बरें जालां. देव बरें करूं. कितें स्ट्रीट प्रोविडन्सान आनी कामत फूड बँकान म्हाका घर काडपाक आदार दिला गुणत म्हणून सारकें आनी फ्रांसीस कावन्सिलरान हेल्प केलां आनी गांवच्या भावांनी हेल्प केलां. पियोनी सबीरान आनी सावयो आनी अजवीन गांवच्या तांकां देव बरें करूं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.